ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे उद्देश म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलें हालीं तुमी प्रसार माध्यमांतल्यान आयकलां आसतलें की म्हजें नांव एक कोणाले असॉल्ट जाल्ली अमित नायक म्हणटा त्या असॉल्ट जाल्ले तितून म्हजें नांव घेतलां आनी म्हाका एक सस्पेक्ट म्हणून तो नांव घेता. आझाद बाजारात तेजी प्रेस कॉन्फरन्स जाली तितूंतल्यान तेणें नांव घेवपाचें स्टार्ट केलां. हांव ह्या गोंयच्या आनी सांग्याच्या फूल जनतेक सांगपाक पयता की असल्या ह्या घडणुकी गोश्ट जाला ती खरी निंदा करपाची आनी खरी रॉंग गोश्ट जाला अशी फुडें जावपाक जायना. त्या खातीर पुलिसांनी आपली इन्क्वायरी करची, बरे भशेन इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी खरी कितें गोश्ट जाला पळय ती फुडाराक हाडची. जेणे करून लोकांक कळूं दी कितें खरो फॅक्ट कॉल लॉग काडचे. जेणे कंप्लेंट करपाचें आसा ते कोण म्हजें नांव घेता तेंचे फूल कॉल लॉग एक वर्सा खातीर काडचे आनी म्हजें कॉल लॉग काडचें. खंय खंय कोणाक फोन केला, खंयच्या क्रिमिनलाक फोन केला, जशें की आयकूं येता की कोणे हायर केलें म्हणून आनी हायर करतना तेमी ताका मारतना म्हजें नांव घेतला म्हणटा. म्हजें नांव घेतला जाल्यार तें खरें ओपन जावपाक जाय. कित्याक म्हजें नांव घेतलो हांवें धाडलें जाल्यार एखादें म्हजें नांव घेतलो म्हणून एक्सेप्ट करूं शकता. पूण जेन्ना म्हाका खबर हांवें कोणाक काय हायर करूं ना, कोणाक तसली गोश्टीक हांव केन्ना इनवॉल्व ना जाल्यार म्हजें नांव कित्याक घेवंक शकता तो मनीस अशें म्हाका इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय. जो मनीस म्हजें नांव यूज करून जर ताका ती गोश्ट घडयता जाल्यार म्हाकाय पळोवपाक जाय असो म्हजो दुश्मन कोण आहा जो तेकाय काटो काडपाक वयता आनी म्हाकाय करूंक वयता अशें म्हाका हांव इन्वेस्टिगेशन हितून तांकां सांगपाक पयता. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार ताणें प्रेस कॉन्फरन्स तेन्ना पयलें घेतलें थंय ताणें एक गोश्ट सांगली आहा. हांवें थंय ताका खूबदां धमकायलो केस फाटीं घे म्हणून. आतां केस अमित आनी तेज्या बायलेन तेजे म्हणजे 3 ते 4 केसी घातल्यो आसा. एक केस म्हणटी तो पयर जी हियरींग चालू आसा, हियरींग म्हणल्यार आर्ग्युमेंट बिफोर चार्जीस जाल्या आमगेली आनी आतां चार्जीस फ्रेम करता. आमी हायकोर्टाक रितसर ती अपील केल्ली आसा. तें सेक्शन की करप्शन म्हणून आसा पळय तें हांव एकटो न्हू, तें करप्शन आसा तें पंचायतीचो टोल काडला. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, प्रसार माध्यमाक खबर आहा, आमी ते पंचायतीचे एक टोल काडपाचो रिजोल्युशन घेतलें आनी त्या हितूंतल्यान तो तें करप्शन म्हणून उलयता. आतां करप्शन तुमी आयकला जाल्यार तुमकां दिसतलें की मोठी कितें बरेच पयशे खाले म्हणून येतली जाल्यार तुमकां सांगूंक पयता आमी ते पयशे सगळो हिशोब ग्रामसभेक मांडलो आसा, ऑन रिकॉर्ड आसा. तितूंत 3,500 काय 3,800 रुपया कितें तरी बॅलन्स उरला ते आमी क्रायम ब्रांचाक सुपूर्द केला. खुबश्यो टॅक्निकल फॉल्ट जाल्यो ते आमी हें करता. कितें केस जाली ते केसी नंतर खुबश्यो टॅक्निकलांतल्यान आमकां ते पयशे तांकां हँडओवर बँकेक घालूंक मेळना आनी त्यो सगळे ऑन रिकॉर्ड आसा. आमी कोर्टाक सबमीट केल्ले आसा आनी तो सगळो निकाल जातलो. पूण जेन्ना धमकावप म्हणटा ते 3,000 लोक हांव धमकावंक वचपाना. आनी म्हाका सांग ही केस म्हाजेर एकट्याचें ना. करप्शन म्हजें नांव करप्शन सगळ्या बोवाळ मारता, म्हजें एकट्याचें ना. सरपंच हांव आनी पंचायत प्रकाश भगत म्हणटा ते आमकां 3 जाणां दवरलो. 3 जाण आसा. एक्चुअली रिजोल्युशन घेतलें युनानिमसली पंचायतीन बॉडी मिटींग घेतलें प्लस ग्रामसभे आमी ते मांडला आनी सांगला की आमी ते पयशे डेपॉझीट करतले जावं तें चालू दी. पूण जेन्ना तूं एकूच जागो ना, एकूच इन्सिडंट सोडना, तूं कितें चान्स सोडना की म्हजी कंप्लेंट करपाक जाल्यार हांवें तुका कोर्टाक धमकायल्यार तुवें कंप्लेंट करची आसली. हांवें जेन्ना कोर्टाक वतलो तेणेंच मदीं इनिशिएट केलें उलोवपाक तेन्ना हांव तेजेर ताका रिप्लाय केला कितें अशी गोश्ट आसा. तूं कितें मागीर ताका पीपी आयलो, पीपी सांगलें तूं ताका विचार की कोण पयलीं उलयता विचार आनी मागीर तूं तें कर. कित्याक हें सगळें ओपन आसा. जर कोर्टाक जर डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक जर कॅमेरा आसा जाल्यार CCTV आसा तें काडून फुटेज काडून चॅक करची. अशी बदनामी करप हें चालू आसा. आज जालें तूं म्हणटा धमकावप, फाटीं आनी एक मोठी गोश्ट जाली ती गोश्ट घडलीच ना. पूण हांवें पुलीस स्टेशनार वचून म्हाजी कंप्लेंट केली आपल्याक मारपाक गेलो तो घेवन ती गोश्ट घडलीच ना. पूण त्या जाग्यार हांव उबो आसलो. त्या जाग्यार उबे आसतना हेणें तें इन्क्वायरी करतना पुलीस स्टेशन सांगता तो वचून तें कॉल लॉग चॅक कर खंय आसलो. मोबायल ट्रेस करता. मोबायल ट्रेस केल्यार हांव त्याच जाग्यार आसा. पूण आमच्या तितून उलोवप ना, भाशणां मुखार कांय जालेंच ना जाल्यार ही केस रजिस्टर करपाक तो पुलीस स्टेशन पावलो. अशी गोश्ट घडली आसा. म्हणून म्हाका दुबाव मारता पळय. कितें आसता जेन्ना हांवें जर धाडलें म्हूण सांगता आनी तो मारेकरी म्हागे नांव घेता जाल्यार म्हाका खबर आसा तेणें म्हाका सगळ्याक पयलीं म्हाका खबर आहा हांवें धाडला काय ना तो. हांवें जर धाडलो ना जाल्यार तो म्हागे नांव कित्याक घेतलो आनी तो जर नांव घेतलो म्हणटा जाल्यार 100% फोट खबर. कित्याक अशें 2-3 इन्सिडंट जाला की बेश्टेच म्हाजें नांव घेवप आपूण फ्रेम करूं शकता. आतां काल ताजो व्हिडिओ आयकलो. तो म्हणटा 7 दिसांक गणपती 4 जाणां नांव घेता. तेंगे नांव घेवपाक वचना, चवथे म्हजें नांव घेता आनी सगळे प्लॅन बसला म्हणटा तो 7 दिसां खातीर. अरे 7 दिसां खातीर वचला जाल्यार
तुगेली गाडी तू म्हणटा 2 दिसां भायर काडला जाल्यार 2 दिसां गाडी भायर काडपाक तुका आमी रचोवपाक सांगला समजता आमी म्हणटो अशी गोष्ट जाता बरें रचला तसल्यार तूं त्या जाग्यार 8:30 वेळेला यो म्हणटा तूं तुका सांगून तूं आमकां सांगून येयलो थंय यो म्हणटो आमकां पयलीं कळ्ळें 7 दीस पयलीं तूं थंय येतो म्हणून सांगता तूं कितें इलो म्हाकाय दुबाव मारता कित्याक हे 4-5 गोश्टी जाला त्या दुबावांतल्यान म्हाकाय दुबाव मारता की हे फोटीपणां जावंक शकता ते इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसाक करचें हांव हें मागता हांव फूल कॉपरेट करता परते सांगता फूल कॉपरेट करता तितून कांयच घेना दुसरी गोश्ट म्हणटा ती हांव सांगता तो कित्याक करूं शकता तो ताका एकदां वॉरंट आयल्लो पुणे कोर्टाचो आनी पुणे कोर्टाचो वॉरंट येतकीर ताका अरेस्ट करपाक पुलीस थंय ना जाले आनी पुलिसांनी आमचो हेल्प करपाक ताका अरेस्ट केलो जेन्ना अरेस्ट केलो आमी ती 4 जाणां आसले 4 जाणां ताका धरलो आनी व्हेलो पुलीस स्टेशनार सोडलो थंय स्टार्ट करपाक लागलो गोवन मारपाक हे बी म्हणून आपल्या तोंडाक बियरी बॉटल घातली आनी चाकू दाखयलो म्हणून ही एक पयली फोटो हितूंतल्यान ताणें आमकां पयलीं सांगलें तुजेर आमचे आपूण उलटी कंप्लेन घालतात तूं त्रासां पडटा तुमकां दाखयत म्हूण हांव ती केस कोर्टाक गेली कोर्टाक आमी मांडलें आमचें कितें मांडपाचें मांडटकर आमची जी सेक्शनां लायली 4-5 सेक्शनां अटेम्प्ट टू मर्डर आनी किडनॅपिंग ती सगळी सेक्शनां उडयली भायर JMFC सांग्यार आनी एक सेक्शन 323 म्हणटलें असॉल्ट म्हणटा सेक्शन उरलें त्या सेक्शनाचेर आमी हायकोर्टाक डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक अपील केला ती ऑलमोस्ट डिस्पोजला आसा आतां तें करपा लागून हो आपल्याक ही केस चलपा जाय म्हणून हें करूंक शकता आनी हो म्हाका दुबाव आसा हो दुबाव अशी ह्यो गोश्टी आसा तितूंतल्यान हांव सांगूंक वयता खरें इन्व्हेस्टिगेशन करचें म्हजे ज्यो विचारा मिडियाक हांव मागता तुमी वचून विचारात आमी केल्लें सारकें आसा काय ना प्रत्येक मनशान मिडियाच्या मनशान आमकां सपोर्ट केल्लो आनी तेमी एप्रिशिएट केलो हें अशें जावंक जाय म्हणून आज आमच्या गांवांत इन्कम ना आज करप्शन म्हणटा तो करप्शन कितले पयशे आमचे इन्कम फाटले आमी जेन्ना 4 जून 2017 50,000 कितें इन्कम पर एनम आसलें आतां 1.5 लाख सुमार जाला कितले पयशे खावंक मेळटा तूं म्हाका सांग करप्शन व्हड व्हड बोर्ड मारता लोकांक आपूण सामको सहन कसो अशी गोश्ट सारकी न्हू खुबश्यो गोश्टी आसात जशें की तो म्हणून हॉकी स्टीक मारली हॉकी स्टीक मारल्यार म्हाका दिसता हात मोडपाक जाय फ्रॅक्चर जावंक जाय दुसरी म्हणटा तो आपूण रानांतल्यान धांवलो जाल्यार कपड्याक चिको लावंक जाय कपडे पिंजपाक जाय म्हाज्या हिशोबान तें जालें ना अश्यो खुबसो दुबाव मारता त्या दुबावांतल्यान हांव सांगता हें सगळें फोट खबरी म्हणून आनी तुका सांगूंक वयता हांव पॉलिटिकल मनीस हांव आम आदमी पार्टी रिप्रेझेंट करता म्हजी इमेज सांग्यार आनी नेतुर्ल्याक काबार करपाची खूब प्रयत्न केलो जशें तेणें आपणें सांगलें आपूण सरपंचाक आपणें सपोर्ट केला म्हणून आनी फाटीं कितें तेंचें कन्फ्युजन जालें कन्फ्यूज जालें तितून म्हाका मेंटेन करता म्हजे सगळे वांगडी जे आसा पार्टीच्या वयसल्यान सांगता हांव BJPक सपोर्ट करता म्हणून फाटीं ग्रामसभेक एक इश्यू जालो कितें तर उलयता हो ग्रामसभेक सांगलें तुमी व्हिडिओ काडनाका ग्रामसभेक रिजोल्युशन घेतलें सरपंचाक सांगलें व्हिडिओ काड तुमी लायव्ह पयलें आसतलें तितून तो व्हिडिओ काडटा आख्खे ग्रामसभेक हो ग्रामसभेक इन्सल्ट न्हू आनी कायद्या पंडीत म्हणटा लोकांक तेकाच केला ताका सगळो कायदो खबर आहा तो म्हणटा तो कायदो ताका सर्टिफिकेट दिवपाक लोकांक ती आपूण सर्टिफिकेट दिता पूण अभिजीत बरो जाल्यार बरो अभिजीत पाट करप सगळें सर्टिफिकेशन तांकां दवरलां म्हणटा हांव म्हणटा तो जर म्हणटा देवान आपल्या सारवार म्हणटा जाल्यार म्हाका दिसता की देवान तुका एक वॉर्निंग दिला तें कितें जाला पळय तितून पळय सारकें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक तूं हेल्प कर जर तुवें केला जाल्यार सारकें सांग आपणें केला सॉरी म्हूण सांग आनी तुका देवान सारकें सांगला तूं लोकां वाटेन बेश्टो वचनाका तूं सारको राव 7 दिसा गणपती तूं म्हणटा पळय तें तुका आपल्या वाटेन पॉझिटिव्ह घे लोकांचेर घालनाका लोकांक शिकयलें म्हणून आमकां गणपती कसो तो आमकां खबर आहा आनी तुवें जे 7 वर्सां कंप्लेन आमचेर घातला पळय तुमी हॅरेसमेंट करता लोकांक प्रत्येक मनशाक कांयच नासतना तो जर्नलिस्ट म्हणटा हांव जर्नलिस्ट म्हणटा मानपाक रेडी ना कित्याक जर्नलिस्ट म्हणटा कितें करता ही सायड 2 सायड सगळी गाडी घेता जेन्ना इंडिव्हिज्युअल कोणाचेर डिफेमेट तो जे रिकॉर्डिंग करता तो व्हिडिओ घालता सगळे डिफेमेटरी आसता प्रत्येक मनशाक तुमी सगळ्यात पयलें आसतलें आनी जे कोण ताका जर्नलिस्ट म्हणून कोण बेश्टे हेल्प करता पळय ताका सपोर्ट करनाका हांव सांगता आनी हांव सांगता तेणें आपणें सगळें षडयंत्र केला आनी ताका पडे तो दुसरो भुरगो ताका पडे मार घालपाक लागलो हांव सांगता म्हजी गोश्ट आनी तितूंतल्यान इन्व्हेस्टिगेशन जावचें आनी खरें तेजे बी मोबायल सीज करचे तेजो मोबायलचें इन्व्हेस्टिगेशन करचें तेणें गाडी फीडबॅक करून आनी ती इन्व्हेस्टिगेशन करचें CCTV कॅमेराचेर तेगे गाडी सोदच्यो तेगे गाडी खंय खंय गेली खंय खंय दोन दीस येयला पळय तें सगळें इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी मुखार येवचें क्लियर जावचें जर खरो इन्सिडंट घडला जाल्यार आमी निशेध करता आमी देंवतले इन्व्हेस्टिगेशनाक आमी हेल्प करता प्रत्येक गोश्टीक पूण सांगतना एक सांगूंक पळयता लोकांचें नाम बदनाम करनाका दुसरे कडेन खरो फॅक्ट आसा ते पुलीस करतले प्रत्येक मनशाक आपलो अभिमान आसा आपलो फंडामेंटल रायट आहा
तो आपले फंडामेंटल आहे तुम्ही ते नाका ते बदनामी करून लोकांक नाव पिड्यार करनाका इतलें हांव सांगूंक सोदतां देव बरें सगळे कव्हर कर